पवित्र कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सतवंता देवा स्वर पदवीदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडीत सांबाळलो आगवान मरे तांय जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका उल्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो स्वर पदवेदार देव बाबाच्या उजव्याक बसला थंय तान जियेन मेल्ल्यांची मुसंबी करून घेतलो सतवंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्र्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. संतोसाचे मिस्तेर पयलो गूट बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मेरेन खबर दिली की देवाचो पूत तुजे कुसवेन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सोर्वेस्पो ताय आसा
ओसुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माय, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येतायसा. ओसुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माय, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येतायसा. ओसुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माय, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आती आता आनी सदा सदा काळ आमेन. म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या अर्जांतली वो स्वर्गा सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसल्या. यो गे आमकां तुज्याच गोपान. यो गे आमकां तुज्याच गोपान. दुसरो गूट. आंकवार मरी गुरबेस आसतना सांता इसाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोराच्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. ओ माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. तिसरो गूट. आग्वान मरी बालका जेजू बेल्या शहरान गोरवाच्या गोट्यान मोजाती मदें पोचूच जाली. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा. ओसुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरिया देवाची माय आमा बापया खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हजे जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोराच्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. ओ माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. चवथो गूट. आंकवार मरेन बालका जेजूक वेलो आनी बेठलो देव तेंपलान आनी ताका सांत सिमाच्या हातान दिलो. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तान्नीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक बोगोरून स्वर्ग आसलें. यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. ओ माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. पांचवो गुण. परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलान मेलो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बलरले सर्वेस पोच येता आसा, ओसुरां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा बापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलरले सर्वेस पोच येता आसा, ओसुरां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम्हा बापया खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलरले सर्वेस पोच येता आसा, ओसुरां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये,
आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच येताय आसा उसरां मदें तूं सतो आनी सतो तुजो पूत जेजू. Bagyan Maria देवाचे माये आम्हा पापया खातीर मेतिकोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हजे जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली व्हड सर्गात सगल्या आत्म्यांक बू करून चड गरज आसलें. गे आमकां तुज्या सोबत ओ माये यो माये गे आमकां तुज्या सोबत. नमान राणे काकुतीचे माये तूंच गे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शेरातीनी तुजी काकुतीची नदर काड. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलो बांकवान माले ह्या बदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय.
According to an ancient tradition, when the Blessed Virgin Mary was a little girl, her parents, Joachim and Anne, brought her to the temple in Jerusalem and presented her to God so that she might be raised by the holy women who lived there. Hello, this is Father James Kavicki, here to talk about today's feast of the Presentation of Mary. This feast reminds us that God prepared Mary in every possible way. She was conceived without sin and was thus full of grace from the moment of her conception. Her first years were spent in an environment that would keep that grace safe and prepare her immaculate heart to receive the angel Gabriel's message and say yes to God's will. In this way, God saved the world through this young woman's yes to God. When you were baptized, you or your parents and godparents said yes to God. You too were presented to God and consecrated, set aside for His holy purpose in this life. Maybe you haven't always lived out your baptismal call or consecration. Maybe you've taken back that offering and said, "No, not your way, God, but mine." No matter, you can be reconciled to God. You can renew your consecration. In fact, that's what the morning offering prayer is, a renewal of the baptismal offering of yourself to God. Join me now in renewing that offering with a prayer to Mary. O Mary, Mother of Jesus and my mother, as you were presented in the temple, so was I presented to God at my baptism. May I now be completely open to God's will for me, just as you were completely open to God's will at every moment of your life. I offer myself, every thought, word, and action of this day, to God through you, Mary. Amen. Father Kubicki is the National Director of the Apostleship of Prayer. For prayer resources and other information, visit our website at www.apostleshipofprayer.org. Sorry, svåra chamorera, anoda beto sorya. Ni so I so chipur beso, no vegi to tsukavoya. Sorgam chekale etai guru, soto sanula suruya. Koshin moro nam chikaza, devak morvik moima, nirotore devya. Alleluia, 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 alleluia. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं तुमची सोबी आसूं. मंगळ बाबांनी आयज पवित्र सभा परब समोर बागेवन आंकपा मरेचे समर्पण
द प्रेझेंटेशन ऑफ आवर लेडी. आणि तुम्ही ह्या व्हिडिओन पळयल्यार अशें न्हू, ल्हान आसतना की सायबी मांयक आपली आवय बापायन देवाक भेटयली देव तेंपलांत. आनी अशें म्हणटात देव तेंपलांत ती ल्हान पिरायेर आपलें जिवीत तिणें सारलें, देवाक भासावण्यो केल्यो आनीक आख्खें जिवीत आमी आपलें देवाच्या हातान घातलें. आनी एका कडेन आकाक गितांची संवय आसली, खबर ना, पूण अशें तिच्या आवय बापायन केलें, जोखीम आनी आनान. आनी गोडे ह्याच कारणाक लागून देवान तिका वेंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक. क्रिस्तांनो, आमी जाणा बातिस्मा उद्देशी आमकां जण एकल्याक ल्हान आसतना आमकां देवाक भेटयल्यात. आनीक देवाक भेटून आमकां जण एक देवान एक काम दिलां ह्या संवसारांत मिसांव. कसलें काम हांव ह्या संवसारांत करतां देवाचें? वो हांव हें काम करतां तें देवाक मानवूंक कोत्ता वो म्हाका मानवूंक कोत्ता हें आमी विचारुया. आनीक हे भाशेन जरी तर हांव हें काम करतां तें देवाचे मोहिमेक हांव करतां, जरूर देवाचो आशिर्वाद म्हज्या कामाचेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर आसतलो. पूण हें हांव काम करतां तें म्हजेच फायद्याक, जर अशें न्हू देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसचो ना. तर ही चिंतना मतीन धरून हे मिसांत फावो ती बरी वांटो घेवया. तशेंच ह्या जाती भोंवडी देवान आमकां जायतें फावो केलां, पूण आमचो वेळ देवाक दिवंक वो देवाचें काम करूंक आमी फाटीं रावल्यात, गुणगुणल्या. वो देवाक कितें दिवचें आमचें मन जावंक ना. जेन्ना पोबी सभेच्या फुडाऱ्यांनी कितें मागलां आमचे लागीं, जावं इगोजेच्या आदाराक आमी गुणगुणल्यांत उलयल्यांत, हे भाशेन आमचें मन देवा सोबी आमी कोडू केलां. देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षणे दाखोवन सगळीं म्हणया, हांव पातकी हांव पातकी सर्वपवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चालून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें सारकीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पातकां सदांच आंकवार बरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्वपवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिये काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिये काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. एमी साव बेडिता मिंग्युएल विक्टर हे आमचे बाबाचे यत्ने पासत देवान ताका सासणेची सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. तशेंच जे आयज आपलो वाडदीस उगरुमतात, एरीक डिसोजा आमचो भाव आपलो वाडदीस उगरुमता, तशेंच नेथन फेर्नांडीस हो आमचो दोतोनीचो भुरगो आपलो वाडदीस उगरुमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. आनी पिडेत आसा ती भाव तशेंच आपल्या लग्नाचो दीस कोण उगरुमता ताचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी पिडेत आसा ती भाव भयणां वेगळीच बरी जावंक ताकाय बी देवाची मसत मागुया. प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुवें कुरपेन बरयले बागेवन आंकवार मारेचो आमी आयज संतोशान उगडास करता. पवित्र आत्म्याची बिराड जावन आपल्या जिविताचे तिणें एक मोगाचें समर्पण केलें. तिची विनवणी मानून घेवन आमी दिसपट्टी आमचें जिवीत मोगान तुका समर्पूंक आनी अशें आमची काळजां तुजे कृपेचे भोरतेक दिसान दीस अदीक उगडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणेच्या सस्तांक. आमेन. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. शोनाचे दुवे गायन कोर आनी खुशाल जा.
हो पळय हांव येतां, तुमचे मोदें ठिकाण करूंक येतां, असो उलयता तो सोरेस्पोर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सोरेस्पोराक एकवटतलीं. ती ताची पोरज जातली, पूण तो तुमचे मोदें ठिकाण करून रावतलो. आनी दोलबाराच्या सोरेस्पोरान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपलें दायज करून सोरेस्पोर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्या जेरुसालेम आपल्या खाशेचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सोरेस्पोरा मुखार उगी रावन, कित्याक तो आपले पवित्र ठिकाणांतल्यान उठून येता. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख कर. आमचो जबाब जातलो. म्हजो आत्मो सोरेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. सगळीं म्हणया. म्हजो आत्मो सोरेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोनीचेर दीस घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. सोर बलिश्टांक म्हाका केलीं ओजापां. पवित्र उच्चीत, सदां उच्चीत ताचें नांव. सबाब. म्हजो आत्मो सोरेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपली भोक्ती कोत्तेल्या थंय आमचो देव पिणकेक पिणके काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सोर्वेस्पोर काळजान मनान गर्द दोत्तेल्यांक धांवडायता. सबाब. म्हजो आत्मो सोर्वेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. पदवेदारांक सोदरे वेले शेवटिता, रानविकाक तो मोगान वयर काडटा. बुकेलेल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पोतिता. सबाब. म्हजो आत्मो सोर्वेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपलो उगडास दोन आपले दोयाळ मोगाचो इस्रायेला आपल्या चाकराक बालगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या पुतधुवांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. सबाब. म्हजो आत्मो सोर्वेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. उद्गार. Soy soresmora, soy soresmora, soy soresmora, soy soy soresmora, soy soresmora, soy soresmora, soy Ugotonia amci kalca, Gimultucia potaci utra. Ugotonia amci kalca, Gimultucia potaci utra. Soy soresmora, soy soresmora, soy soresmora, soy Soy soresmora, soy soresmora, soy soresmora, soy सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबी आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोडली आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितले लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाची खोशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबरेनो एक आशिल्लो मेजर सोल्दार ऑफिसर, आर्मी ऑफिसर, आनी ताका एक ल्हान भुरगें आशिल्लें. ह्या भुरग्याक एक दुयेंस आशिल्लें, तें म्हणल्यार ताका हुंकली मारताली आनी हुंकली मारून मारून रोगत उंकतालें. आनीक जायते इलाज केले पूण बरेंच जायना.
ताका गुडे गुडे हे भाशेन हुंकली मातूच रगत भायर सुतूच रगत घालूंक पडटालें. आनीक हो मेजराची हे भाशेन बदली जाताली, ट्रान्सफर जाताले ते सुवातेर, आनी तो आपल्या वडिलांक सांगतालो, पळय हांव म्हाका ट्रान्सफर करात जे सुवातेर हॉस्पिटल लागीं आसा, कित्याक म्हजे चेडवाक रगताची गरज पडटा. आनी हे भाशेन म्हाका दिसता न्हू ताका हॉस्पिटल लागीं आसा थंयच धाडटाले, ताका थंयसर ट्रान्सफर करताले. एका गांवांत तो ताची नेमणूक जाली आनी ह्या गांवांत हॉस्पिटल पयस आशिल्लें मातशें. ताचे चेडवाक हे भाशेन कुंकली मारता, रगत ताचे वेता सगळी आनी बरें ना जाता, सिरियस जाता. आनी असल्या वेळार म्हगेलो बाबून न्हू एक मॅसेज घालतात, कोणाक रगत दिवपाची खोशी आसली जाल्यार ताणें येवचें. आनी त्या दिसाक जेन्ना हे चेडवाक ते वतात हॉस्पिटलांत रगत घालपाक, थंयसर भायल्यान एक सारको भिकारी आशिल्लो. भिकारी म्हणजे ताजे कपडे पिंजरले, घाण मारताली ताका. आनी डॉक्टर ह्या मेजराक सांगता, पळय हो मनीस आयज तुजे दुवेक रगत दितलो. आनीक हो कांयच म्हणूना, मेजर ताका कांयच म्हणूना, पूण रगत दिले उपरांत न्हू ह्या भिकारा सुशेंत वता आनी विचारता, तूं इतलो मेळो, तूं इतलो सारको थर्ड क्लास मनीस, हे भाशेन तुका समाज लेखता, तुका कशें पटवलें म्हजे दुवेक रगत दिवपाक. आनी तेन्ना म्हगेलो बाबून ताणें म्हणलें, तूं जाणा हो डॉक्टर जो आसा, ह्या डॉक्टराचे हांव खूब उपकारी, कित्याक ह्या डॉक्टरान म्हाका हे पिडेंतलो बरो केला. म्हाका खूब एक मारेकार पिडा जाली आनी इतलोच हांव ताचो उपकारी की ताणें म्हाका सांगलां, ताणें म्हजे एक पासून पयसो घेवंक ना ऑपरेशन करपाक. पूण ताणें सांगलां, तुजो ब्लड ग्रूप जो आसा रेर, तुजो ब्लड ग्रूप कोणाकूच कोणा लागीं ना, भोव थोड्या लागीं आसता ब्लड ग्रूप. देखून केन्नाय ह्या ब्लड ग्रुपाची गरज पडटा तेन्ना तूं यो, हांव तुका मॅसेज घालतलो, तूं यो, हांव तुका सांगूंक धाडटलो. आनी भाशेन म्हगेलो बाबून ताणें म्हणलें, हे डॉक्टराक लागून, डॉक्टरा म्हजें बरें केलें देखून हांवें आयज हें रगत दिलें आनी तुजी दुवेक वाटायली. म्हगेलो बाबून न्हू आमी जाणा, कोणेंय जर आमकां बरें केल्यार तें थंयसरूच रावना. दे से गुडनस, देर इज अ चेन ऑफ गुडनस. हांव बरें करता तेंच बरेंपण दुसऱ्याक पावता. आनी हें आमी पळयता म्हगेलो बाबून आयच्या आयच्या पोरबींत आमी जाणा ही खबर, ही घडणी सायबी मांयक भेटयता ती आमकां मेळना पवित्र पुस्तकान. इट इज नॉट देर, बट इट्स अ ट्रेडिशन. And both the Roman and all the Orthodox Church, they celebrate this feast. की ल्हान आसतना ल्हान पिरायेर जोखीम आनी आनान आपली एकलेच दुवेक देवाक भेटली देव तेंपलान. आनी न्हू देव तेंपलान भेटून कित्याक तिणें आंगवण केल्ली. तुमी जाणा जायतीं वर्सां तिका भुरगें नाशिल्लें आनी आंगवण करून कितें केलें, तिणें म्हणलें जरी तर आमकां भुरगें दीत आमी तुका भेट दितलीं. आनी अशें जालें न्हू. आनी आमी जाणा मारिया थंय रावन कितें करताली काय, देवाची सेवा करताली. जावं देवाचें उतर वाचताली, देवाचें उतर आयकताली, मागीर याज्ञिकांक आदार करताली. आनी भाशेन आपलें आंकवारपण तिणें हे भाशेन देवाक भेटयलें देव मंदिरांत. आनी कोणी हेका लागून देवान तिचेर एक दया कशी दयाळ दिश्ट घातली आनी तिका वेंचून काडली आपल्या पुताची आवय जावपाक. न्हू आमकां जोण एकल्याक आयज एक लिसांव आमकां देवान आमकां भुरगीं दिल्यात. वो आमचें जिवीत आमी जाणां देवाचें. कितलें आमी देवाक दिता न्हू, हाव मच डू वी गीव टू गॉड. देवान म्हाका जायतें दिलां. हांव ह्याच दिसांनी पळयतालो जेन्ना आमी उलो मारलो वॉलंटियर्स जावपाक हांगासर. कितलीं जाण आयलीं फुडें, भोव थोडीं फुडें आयलीं. जेन्ना म्हगेलो बाबून हांवें म्हणलें आमी वर्साची पोट्टी मातशें हे वर्साक वाडयली.
आनीक 200 रुपया वाडयले. कितल्या जाणांचे तोंडार खाडूक आयलो, गुणगुणूंक लागले हे पयशे पादिकार पयशेच कोत्ता. पूण आमी जाणा आसा न्हू, हे पयशे देवाक तुमचे इगोर्जेक कित्याक जाय तो दिसपेज आसा. वो कसलीय आमचे वाड्यान तो कसलीय आमच्या लागीं मागले इगोर्जेचे कसले कामाक येयात, वो इगो साफ करपाक येयात, तुमचे मीस आसा. कितलीं जाणां आमी येता काय आमी आमकांच विचारुया. आनी तुमी जाणा जे देवाक आमी दिता देव केन्नाच आमचे रिणांत रावना. गॉड गिव्स अस इन 100-fold. फुडें आमकां दिसना पूण ऑप्शन्स मुगळ बाबू न्हू आमकां ते मेळटा ऑप्शन्स. एंड देर इज अ चेन. तुका देवान बरें केलां देखून तूं दुसऱ्यांक दिता आनी तो दुसरो आसा तो आनीक दिता दुसऱ्याक. पूण तूं म्हणटाय तूं ताच्या मनान घालता तें आनी कित्याक म्हाका टायम ना वचपाक इगोर्जीन. वो म्हज्या लागीं इतल्या पयशे नात पूण तुज्या लागीं पयशे आसात पूण दुसऱ्या कामाक तूं भरपूर पयशे मोडटा. जावं जेवण करपाक वो जावं शॉपिंग करपाक नाका हजारांनी हजारांनी ड्रेस पीस. पूण देवाक जेन्ना एक मातशे 200 रुपया सुबेज तूं मागता तेन्ना आमी गुणगुणटा आसतना. आनी बागेन पावलो आमकां म्हणटा हास्या तोंडान दिता ताचो देव मोग कोता. गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. नो जो कोण गुणगुणून कोत्ता तो कितेंय जावं पयशे जावं वो तुजी तूं कितेंय तुजो वेळ दिता, तुजी सेवा करता, सेवाक दिता देवाक. तूं जर तर उधार काडसान दिता देव तुजें मन आनी तुजें दान पळोवन तुका अदीक आनीक दिता. दॅट्स अ प्रिंसिपल. जे मापान तूं दिता तेच मापान तुका परत मेळटली. तरी न्हू मारयेची ही आमी आयज परब समरमतना तिजे समर्पणाची आमकांय बी देवान समर्पिल्यान. आनी आमी न्हू देवाक दिसपट्टी आमकां समर्पूंक जाय. एवरी डे वी शूड प्रेजेंट आवर सेल्फ. तुमकां संवय आसा कांय जाणांक दिसपट्टी मिसाक येवपाची बरें आसा. पूण मिसाक येवन न्हू कितें करतात तुमी देवाक भेटयतात. अर्ली इन द मॉर्निंग यू प्रेजेंट युअर सेल्फ टू गॉड टू द इक्युरिस्ट. And as the Eucharist, as we end, we say, वचून यात देवाच्या नांवान तुमकां धाडटा. म्हणजे होच तुमी जो भावार्थ हो संदेश तुमी आयकला तुमी जेयात, तुमी बरें करात आनी हेच बरेंपण सगळ्याक वांटतलें, सगळ्याक पावतलें. तर असली देख आमी आमच्या जिवितांत घेवन सानो देवा पासत बरें करपाक आनी भाशेन सगळ्या वेळार देवाची खुशी करूंक हे मिसत आमकां देवाची बोड मागुया अशें आसा. Tuesday nian favor salvo Rito melam candilo Monsa java rangkelo Betoi tatu kaulo Wakani tuka Bapa Diamka Shiva Urdo Wakani tuka Bapa Diamka Shiva Urdo
दे आमकां आत्मीक पिवो. म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्वपदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागान. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सगळ्यांचे बापा तुजे पुताचे आवयक आयच्या दिसा करीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संडसान आमी एकठांय जाल्या. हे पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतले परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विनवणेन तुजे दैवीक जिवान अदीक अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां मारूया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचूया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासरीचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारेक आमी आयज नोमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वखणटा तुका बोंदिता तुजी किर्ती परगटा. आपल्या अंकपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. त्या दिवशीन देवदूत आनी सगळींचो सुकलो दलबा तुजी तूं महिमा वखणटा. तांचे संगाती आमचे तळो मेळोवन आनंदान तुजी स्तुती आमी परगटा. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार लक्षच्या वैभवान उंचकी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय उंचकी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मोरो सुसंगोच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका तीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवणाचो सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसुणी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हजें उगडास करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो सुकूर परगटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुरो जिवणपण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी आवथकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवणपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रोगो शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पयलींचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुरो जिवणपणाचो बरवा सुदर मेळ्ळ्यान ते आमच्या बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजे ज्येश्ठाकुदी मिळना समेस्तांक तुजे पळसोडीत मुखार मोडे पुडोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबा भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दोया कर म्हणून आमी मागता. अशें हांगपा वर देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दवरता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां बांटता ती. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनाक आमेन. जे आमी उदार मनान देवाक दिता देव आमकां सुभामपणी ते परतून दिता. तर कुशे मनान देवाक दिवंक आनी भाशेन गरजेपोताक आमी पावूंक देवाचो कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता
तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळलेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसो वाडांतली आमकां निवार, दोया कोणे जिवितांत सवस्के आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबणारा जेजू क्रिस्ताचे जिणेक आमी बोरवाश नोतरेक तर आमकां तुज्या उदार काकलो तिनसर पातकांनी सुटोय आनी सुर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक रासोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची आसना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरंब तुजांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपणान सांबाळ, जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासूच्या सासतांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुमिया जेर क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेंगवता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्तडे ना जावन, पूण तशें काकुतीर म्हजे येतम्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळो दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक उदार मनान उदार काळजान देवाक दिवंक आनी आमकांच देवाक भेटोवंक दिसपोटींक उलो करता, तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळची दी. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोखोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोजनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. ओर्जे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. विरवया. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमचे मोगळ बापा, भाग्यवन आंकवा मरेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणान आमी वांटो घेतला, तेच आंकवार मरेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांची सांगता सासणेच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाची उलोवप कर. Otmia mocha gayanku Kushagai no lasso Mochi bito chieta Mozo dio ci vonchezu Otmia mocha gayanku Kushagai no lasso
我这边都记得，我所丢弃我耶稣，OK 罗摩所托，为了给我就摩索，爱了耶稣的大肉，阿布罗所打造路。Otmiamo czego jonku Uszaka ino lasu Noche bito żyjeta Mozo Deus de Jesu